रोखडेच तुमी हांगासर आयले ताका लागून हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। पयले सुवातेर आमचे मदीं भाव एलिस्टन आसा, आमचे सर रोखडजी आसा आनीक आयज प्रेस येवपाचें कारण म्हणल्यार ताणें म्हणपाक लागलें आयज आमी प्रेस येवया कित्याक जे जो इश्यू आहलो जो ऑयलचो जो इश्यू आहलो जो पायपलायनचो इश्यू आहलो तें काल आमी पळयलें जेन्ना तें डिसमेंटल हें करपाचें चालू जालें ताका लागून म्हणपाक लागलें आमी सगळें एक प्रेस घेवया। आनी पयले सुवातेर हांव आमच्या गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें ताबडतोब जेन्ना हांवें कंपनीक जेन्ना प्रदीप फॉस्फेट लिमिटेड हाका हांवें लेटर केलें आनी हे लेटराक सगळ्यांक हांवें कॉपी केल्यो जो आमचे कलेक्टराक केली, डेप्युटी कलेक्टराक केली, हेल्थ ऑफिसराक केली, मागीर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केली, मागीर मिनिस्टराक केली। सो अशें हांवें लेटर केली आनी तेन्ना हांवें सद्दां फॉलोअप केलें जेन्ना गोवा पोल्युशन बोर्डाक जेन्ना एवरी डे म्हणल्यार जाताली हांव फॉलोअप करतालो बाबा हें फॉलोअप जें हांवें लेटर केलें कितें आन्सर कितें रिप्लाय आमकां आजून आमकां रिप्लाय कितें येवंक ना। जेन्ना हांव तेजे फाटीक लागून मागीर फायनली तेणी एक रिपोर्ट दिलो आमकां आनी हे रिपोर्टा प्रमाणे आमकां कळोन येयलें जें कितें जालां तें सारकें ना। ताका लागून हे रिपोर्टा प्रमाणे आयज कंपनीन जी पायपां जी डिसमेंटलायज केल्लीं आसा तें तुमकां दिश्टी पडटा ऑलरेडी तेणी डिसमेंटल करपाक काम स्टार्ट केलां। आतां केन्ना कंप्लीट जातली ती एक्झॅक्ट आमकां खबर ना पूण एटलिस्ट ताणें स्टार्ट केलां। ताका लागून हांव आमच्या पोल्युशन बोर्डाक तशेंच आमच्या CMाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें हो इनिशिएटीव घेवन आयज जे आमचे जे नुस्तेकार भावांक हांवें पयर मिडियान तुमकां सांगलेलें तेन्ना आमी नुस्तेकार भाव एलिस्टन रोखडजी बाकीचे नुस्तेकार म्हाका सांगताले आमची कितलीं झाडां पिड्ड्यार जालीं, कितलें नुस्तें मरतालें हें सगळें सांगतालें आनी इतलीं वर्सां हांव परत तेंच रिपीट करता इतलीं वर्सां कांयच जावंक ना। जेन्ना म्हाका हाणें कळयलें एलिस्टन रोखडजीन कळयलें हांवें ताबडतोब हें एक्शन घेतलें आनी एक्शनाक हांवें तुमकां सांगलां फॉलोअप करीत आसलेलो आनीक इतलें आमचे ते नुस्तेकार भावांक इतलें लॉस जालें इतलीं वर्सां आतां सांगता ती भाशेन पन्नास 1967 ही कंपनी येयल्ली तेन्ना साकून हो इश्यू चालू जाल्लो पूण आयज पासून कोणें हो इश्यू घेवंक ना। कित्याक घेवंक ना परतूय हांव रिपीट करता कित्याक घेवंक ना इतलीं वर्सां जालीं कित्याक घेवंक ना हें ते सांगता आपली इतली व्हडली हें फायल आसा म्हणून कंप्लेन म्हाका एकूच विचारपाक जाय इतली व्हडली फायल आहा म्हजे लागीं धाकटी फायल आहा फकत 3 म्हयन्याची फायल ही आहा ती म्हाका 3 म्हयन्याची फायल फकत एक लेटर आसा आनी पळय हें लेटर आसा हें फकत कितली 2-3 पेजी लेटर आसा हांवें लेटर केल्ली मागीर हो रिपोर्ट जो आहा हो रिपोर्ट आहा तो म्हाका गोवा पोल्युशन बोर्डान हो दिल्लो आहा हो आतां डिटेलीचेर आसा। आतां हो म्हाका विचारपाक जाय तुमी आतां इतलीं वर्सां म्हणटाले आपणाक इतलो व्हडलो झाड आसा म्हणून तुमी हो झाड हो इतलो व्हडलो जो पेपर वर्क केल्लो तो तुमी कोणाक केलो खंयची डिपार्टमेंटाक केलो ओके तुमी डिपार्टमेंटाक केलो मरे खंयची तुमी पंचाक केन्ना सांगलें एज अ विलेज पंचायताक कोण केन्नाय सांगलां विलेज पंचायत मेंबराक केन्ना सांगलां वो सरपंचाक केन्नाय सांगलां ZP केन्नाय सांगलां लेटर केलां MLA कितें लेटर केलां हें म्हाका आमकां कळोवचें आनी केलें जाल्यार हेजेर एक्शन कितें जावना हेंवूय आमकां तुमकां सांगपाची गरज आसा। इतले वर्सां तुमी केलां म्हणटा कोणाक केलां डिपार्टमेंटाक केलो ओके पूण जेन्ना पंच आसता विलेज पंचायत आसता ZP आसता MLA आसा हेका तुमी कितें केलां तें आमकां दाखोवपाची गरज आसा आनी हांव सदांच तुमकां दाखयतलें म्हणून कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय बा तुमी कोणाक हें परस्परान केलें ती। दुसरें मागीर आमचे हें ते लेटराक जो आमचो वॉलंसियो म्हणटा 2018 साकून आपूण म्हणपाक लागलो करस्पॉन्ड करीत आहा 2018 आनी तेज्यानी पयलीं करूं ना तुमी तेज्यानी पयलीं 50 वर्सां पयलीं तेज्यानी पयलीं कित्याक करूं ना तेवूय आमकां कळपाक जाय तूं 18 केलां म्हणटा
मागीर ते 18 देखून केला ते कोणाक केला तेवूय हांव चालू ते पळय तूं पंचा सरपंचा हो ZP हो MLA केला जाल्यार तेवूय आमकां दाखोवचें. तशेंच तेज्यानी पयलीं प्रेजिडेंट फिशरमॅना प्रेजिडेंट तेणेंय म्हणलेलें जेन्ना कंपनी येयली तेन्ना साकून दूध चालू आहलो म्हणून. अरे दूध चालू आहलो तेकाय हांव विचारत होता तेन्ना पासून तुमी कितें केलां हें दाखोवया न्हू लोकांक. तुमचो MLA आहलो मिनिस्टर जावन गेले सगळीं जावन गेले हें कडेन तुमी कॉरस्पॉन्डंट दिल्लें तें लोकांक पयलीं दाखोवया. हांवें म्हाका एलिस्टनान रोकोजीनान म्हाका सांगलें तापड तूं त्याच दिसाक हांवें कंपनीक लेटर केलें कंपनी पूण आयज पासून कंपनीचें म्हाका एक रिप्लाय येवं ना. आयज पासून म्हाका कंपनीची रिप्लाय येवं ना पळय हें लेटर केलें कंपनी लेटर केल्लें आयज पासून रिप्लाय येवं ना. पूण एक्शन कोण घेयलें हांव गोवा पोल्युशन बोर्डाक वचून डेली मेवतालो डेली फॉलोअप करतालो तेणें आयज आमकां हो रिप्लाय दिल्लो आसा. तशेंच जायते फावटी मुजेर एलिगेशन घालता आनीक एलिगेशन म्हणल्यार हांव एकूच हे केलो विडियो दाखयता एकूच धाकटो हें दाखयता. दोगोय जेन्ना प्रेस घेतले हांवें सांगलां तुमकां केन्नाय डिबेटी बसया दोगोय मॅन टू मॅन उलोवया तेन्ना लोकांक पडटले कितले इश्यू आहाय. नुस्तेकाराक गेले इश्यू तुवें आजून पासून एक नुस्तेकाराक बरोबर इश्यू घेयलो ना. LED लायट आहा LED लायट फकत तूं पावसा उलयता केन्ना बोट बंद जाले तेन्ना आख्खो तुका हें आसता टायम आसता सिजन पिरियड आसता तेन्ना तूं LED घेयना. तूं भोंवता श्रीलंका हिंगा थिंगा भोंवता. अरे बाबा हिंगा नुस्तेकाराक नुस्त्या मेली दीस इज अ सिरियस मॅटर वाय यू हॅव नॉट टेकन एनी प्रेस ऑन दॅट. आतां ती पायप काडटली बेयलो भायल्याकू आं क्रेडीट घे जाल्यार तूं घे रे म्हाका तें पोण गेलो ना म्हण गोंयचो लोक शाणो तुवें कितें केलां आनी कितें ना तें सगळें खबर आहा. दुसरें म्हण तूं आमगे हिंगा आमगे गोंयचो तूं कॉन्स्टिट्युशन कितें सांगता तुज्यान हुंय बसो जाता तूं नेरूलचो येवन आमकां शिकयता कितें करपा तें. अरे नेरूल थिंगा मेगा प्रोजेक्ट जाता कोको बिचाचे कितले फिशरमॅन आहाय तेंच तूं पावनासतना तूं थिंग सनींग येता. अरे आमकां हिंग बरो लिडर आहाय Kontali constituency have given us good leaders. We want an advice from you, but we don't need a leader who is just taking a हे आमचे धाकटे व्हिडिओ घेता आनी सदांच एलिगेशन घालता हेजे तेजे. आमकां जाय एक्शन. तूं एक्शन दाखय आमकां एक मोठें एक्शन. आफ्टर लॉंग टायम 50 years तुमकां झिरो पोल्युशन मेळटा ह्याच वर्सा पोल्युशन कितको मेळ्ळें. दीस इज वॉट सो कॉल्ड एक्शन. सदां मरे दुसऱ्याचें एलिगेशन घालता तूं वयर सरपना आपूण कितें बरें करता तें दाखय. आनी तुवें काल म्हाका चॅलेंज केल्या की तुका कसले हेल्प जाय तुगे एसोसिएशनाक कसले हेल्प जाय जाल्यार आपणा उणें यो म्हूण. अरे बाबा तुवें थिंगा तुमगे एसोसिएशन आनी आमगे एसोसिएशना लोकांक डिवायड केलो आहाय. तुवें कितें सांगलो आहा एकमेकाक उलोवपा जायना उलयत जाल्यार फायन म्हूण 50,000 आनी तुमी केसो रूल घायल रे मोरना वचो जायना म्हणटे मोरण म्हणटे कितें मोरण म्हणटे मनीस लास्ट टायम त्या मनशा तोंड चोवपा पावता तो मनीसान तुका केन्ना मेळटा. आय हॅव अ फूल प्रूफ मरे मुगेले धाकटी बाय जाल तेन्ना मुगेले हे आहलोले क्रिस्लिंग आहलोले तुवें आख्या लोकां आडायन दवरले तूं वचो जाल्यार फायन म्हूण. आय हॅव अ प्रूफ ऑन माय सेलफोन आय कॅन प्रूव यू एनी टायम. हांव तुका सांगो सोदता लोकांक मिसगायड करून मरे तूं खूंय वयर पावपाना. सोशल सर्वीस करता सारकी कोर सोशल सर्वीस वी हॅव फूल रायट ओवर हियर बट ऑल द टायम यू आर पॉयंटींग आउट द MLA. दिस इज नॉट गुड नो. आय नो दॅट यू आर हरी. फर्स्ट पंचायती बोस सेकेंड आमचे येते कितें म्हणटा ते जिल्ला इलेक्शना बोस आनी मागीर MLA स्वप्न चिंते फकत ते कोदला स्वप्न चिंतील म्हूण जायना ते कोदलाचे बसपाकूच सरान आमगेल्या सर आमी केन्ना अडकताय जेन्ना तो जिल्ला बसता तेन्ना अडकताय. तेणें आमचे पासत कितें केलो ना रे. जिल्ला बस तेन्ना ताका वोटा इतले म्हाजन पडटाले तूं चोय मरे ताका म्हाजनान कितू म्हाजनान जिखोन येता तो. आनी आतां MLA जालो तो लोकांक बेश्टे हितू 5,000 वयर वोट घालून ते काडलो लोक पीस न्हू लोकांक तूं कित्याक वोट घाल न्हय. सो हांव तुका सांगो सोदता हे जुवारे तूं प्रोटेक्ट करता न्हू ते सारकें कर. थिंगा 3 युनियन आहाय जुवारे एग्रोकेमिकल कंपनीकूच 3 युनियन आहाय. तुगेले युनियनान कितें प्रेस घेयले तुगेले युनियनान ते हेका मायग्रेट्स आहाय तांकां भिरांत दिसली आमगे जॉब वयता म्हणून. अरे तूं हांव जाणा तूं तांकां प्रोटेक्ट करूं सोदता म्हूण एक काम कर नुस्तेकारा जाल्यार नुस्तेकाराच्या बारा राव आनी थिंग रिजायन जाव. आतां तूं रिजायन जायत कित्याक तुगे ती जोर रावता ती बंद जाली ताका लागून आतां तूं रिजायन जावपाक शकता. बट तूं स्टेटमेंट करता कोणाको कितें उलयता कोणाचे कितें कमेंट मारता सारको चोय. आनी तुगेलो दुसरो म्हणटा काल प्रेसिडेंट हूंय आग्नेल एकूय हो जाणटेलो एकूय रेस्पेद दिवपाक कोण ना हूंय ताका रेस्पेद आतां ताका रेस्पेद दिवपाक रेस्पेद घेवपाक पयलीं कोणो जो सी वेन ही इज टेकिंग अ प्रेस ही इज बीइंग अ पर्सनल
तो मुगे शेपाय वयर काडटा शेपाय येसलो तेसलो अरे यू टॉक ऑन द हेजे उलय इश्यू बेज उलय शेपाय येसो शेपाय येयलो शेपाय आमगे मोन गेल्या कितू टायम जालो रे आं आनी मुगे रोगता म्हणटा मरे शेपायगे रोगत आहा कळटा तुका न्हू क्रिओ किंग्स बेस्तो म्हणलो ना एंटनी डिसोजा वडगत तूं जाल्यार सारकी इन्क्वायरी कोर कोण तो एंटनी डिसोजा म्हणटाय तो क्रिओ किंग्स तियात्रीस तो सजमल ना तूं बेस्ते मरे आडपाडू कमेंट मारनाका आनी तुगे हेका कोण तो आग्नेला सांग तेणें चॅलेंज केलोली म्हाका एलिस्टना गेले हांव जुवारे पयशे मागपाक गेलो वय तिका आपणाक रिकॉर्डिंग आहा ते दिसा म्हाका ते प्रेसारले सांगलो तेका तुका हांव पोती चॅलेंज करता कित्याक हांव गांव सोडून वचना जाल्यार तूं गांव सोडयता तुवें तर प्रूफ केलें हांव गांव सोडयता आनी हांवें तर जरी तर प्रूफ केलें तुवें फोरें पयशे गेले म्हूण तूं गांव सोडोस म्हूण आयज कितें म्हाका हेजे वयले आन्सर दी बाबा रेडी जालो तुमगेलो गांव सोडोसपाकू आनी रिजायन जावपाकू सो नुस्तेकारा चिंता बरे भाशेन नुस्तेकाराचें उलय शेताचे हेजे तेजे तेजे उलय लोकां गेले कन्फ्यूज करूं नाका एक जाल्यार एकू टॉपिकाचें उलय आनी तुका हांव तुका दिसोता जरी तर हांव रॉंग आहा म्हणून तूं मुजे फुडें हांव कासायले ओपन हेजे स्टेजीचेर डिबेट यो इश्यू बेज उलया आमी कंपनीचे उलया ओबीसी सर्टिफिकेट कितू आउट केले ते उलया स्टॅच्यूआ वयल्या कितू पयशे इन केले ते उलया जुवारी वयल्या कितू पयशे तुम हायले ते उलया कितले म्हाका इश्यू आहाय तूं म्हाका सांग केदो रेडी आहा तो सो इतल्यान म्हूण हांव सर उरले ते बाबा आमचो रोकोजी तुमकां एक्सप्लेन करतलो हिंगा एकठांय जाले प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कित्याक काल आमगेलो सर आसो ना बाबातोल वास आमचो कॉन्स्टिट्यूटलो MLA सो काल ताका प्रेस घेवपाक मेळो ना आनी हांव सर रोकोजी आनी आख्खे आमगे गांवचे आमी सरास आयज थँक्यू म्हणपाक हे प्रेस कॉन्फरन्स घेताय कित्याक सरान आमकां जे हेल्प केला न्हू तसले हेल्प आनी पोना सोर्सा पासून केन्ना जावं ना जी पायपां पासून आमी जायते झगडोले प्रेसाचे प्रेस घेवन जायते झगडोले तो इश्यू NGTन घेयलो आयज ती पायपां डिसमेंटल केले सो समवेर ती आमकां विक्ट्री बट टोटल विक्ट्री मेळ्ळो ना आमकां टोटल विक्ट्री आमकां केन्ना मेळटली जेन्ना ती पायप काडटाय तेन्ना आनी आमकां जाय ती आख्खी टोटल पायप काडलोली कित्याक आयज आमगेले नुस्तेकार भाव इतले त्रासां पडलो आहाय जे तेणी उदका सोडून आख्खो आमगेलो दर्यो काबार केलो आहा कोणास वर्सां हे आतां कोण कितले मिनिस्टर येयले गेले कोणेच हेजे वयल्यान कांय एक एक्शन घेवना सो हांव आयज गोंयच्या लोकांक सांगो सोदताय दीस इज अ विक्ट्री स्वीट विक्ट्री म्हणटाय हेज्या फाटल्यान ती पायप काडटा ती व्हडली विक्ट्री सारकी तेन्ना आमी आख्या गोंयच्या लोकांक दाखयतले बाबा ही आमी पायपां काडल्याय म्हूण आनी काण दाखयल्याय म्हूण आमी विथ द हेल्प ऑफ आर MLA कित्याक तेणें इतले हेल्प केला तेणें सगळ्याक लेटर केली तेणें स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केली तेणें सगळ्याक जे कंपनीक लेटर करपाक केली कोणा लेटर करपाक केली जेन्ना ताका सांगलें हेचे प्रॉब्लम जाता धांवून येयलो सो हांव सर तुका थँक्यू म्हणटा आतां काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयले ऑलेन्सियो सिमोन्स म्हणटा तेणें तो प्रेस कॉन्फरन्साचेर जायतो उलयलो म्हणजे कांय व्हडले अशे आमकां इम्पॅक्ट जावंक ना बट तो जायते कडेन तो लोकांक मिसगायड करपाक सोदतालो सो हांव ताका क्लियर करपाक सोदता बाबा आमचें स्टँड कितें आनी आमचे मुखार जे स्टँड आसतले ते कितें आमकां वेलसांव आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितेंय वायट जाता हेज्या मुखार आमी आसतले तुवें काल जायते फावटी म्हणल्यार मुद्द्याचेर उलोवया आनी जे कितें आसा ते आमी लोकांक मिसगायड करता आनी ऑफ द ट्रॅक वयता म्हणून सो हांव तुका कितें सांगो सोदता ऑलेन्सियो म्हणटा ताका मुद्द्याचेर जाल्यार मुद्द्याचेर उलोवपाक जाल्लें तूं जायते दिसांनी पावस पड म्हणटा बॅग भायर सरनाय ते भाशेन तूं एक डेबो तूं भायर सरला की तूं तेपानूच तुका दिसता तुवें प्रेस घेयल म्हूण तुकाय आतां हांव सांगो सोदता ते प्रेस आमी तुका घेवपाक लायताय कित्याक तूं येयनाहलो तूं लिपोन रावलोलो आनी एक काल तुवें एक स्टेटमेंट दिला आपूण गोंय आसना म्हूण तूं गोंया आसलोलो हांव प्रूव करून दाखयता तूं गोंय आसलो म्हूण जेन्ना ते मायग्रेट्स उलयताले आनी आमचेर पोल्युशन ना म्हणटाले तेन्ना तूं ती सायडी आसलोलो सायडीर रावन ताका प्रॉम्प्टींग करतालो जेन्ना वेलसांव तुवें आमचे थोडे मेंबर आहाय हिंगा वेलसांव दांड्यारू तांकां नुस्त्या मत म्हूण व्हिडियो काडला तूं सायडीर रावलोलो बाबा आतां तूं व्हिडियो काडपाक येयला कित्याक तूं पडले ती पायपां डिसमेंटल केल्याय म्हूण हें क्रेडीट तूं घेवपाक येयला तूं क्रेडीट घेत जाल्यार घे रे कित्याक लोकां सगळीं गोंयची लोकां खबर आहा कोणी कितें केलें तें सो काल तेणें जायते कडेन जायते पॉयंट मारले
जे आमचे बाब MLAचेर तो जायते कडेन उलयलो, शेताचेर उलयलो, कुट्टाड वय शेत बुडटाय आनी ते शेताक वय तो कांय वावरो ना, शेत कोण रोवू न्हय. हांव ताका सांगो सोदता बाबा ते कडेन फोन ना डायरेक्ट देवा मान सांगपा बाबा पावस उण कर म्हूण. इट इज नॅचरल. तो पावस जोडटा तो तेज्यान बंद करपा जाता. खूंय गेलो तो MLA बोट दाखयता. खूंय रूख पडलो थिंग MLAचे घालता तूं. खूंय दोंगराचे ऊस पेटलो थिंग MLA घालता. आनी खूंय लँडस्लायड जाल्यार थिंग MLA इनवॉल्व करता तूं. खूंय जाल्यार तूं MLA इनवॉल्व करता. हांव जाणा तुका यू आर इन हरी टू बी अ MLA, बट दीस इज म्हाका दिसना तूं हे धाकटे जे प्रेस घेता आनी जे व्हिडिओ काडटा जे MLA जावपाक शकना तूं. बिकॉज यू हॅव टू वर्क फ्रॉम द ग्रास रूट. तूं केन्ना पंच जालो ना, तूं केन्ना जिल्हा जालो ना, आनी तूं केन्ना इलेक्शन म्हणटा तूं 3 फावट तूं हारला आनी तेवूय जाल्यार डिफरंट टिकेटीचेर. हांव तुका सांगो सोदता पयलो तूं BJP येयलो, BJPचे तूं पडलो, मागीर तूं आपाचे बसलो, थिंगाय पडलो, आतां तूं काँग्रेसा येयला. पयलीं तूं तेंक दोगांयक आसतना काँग्रेस वायट म्हणटालो, आतां तूं काँग्रेसा पावतरीकू तुका वॉशिंग पावडर निर्मा लायन तेणें सारको साफ केलो काँग्रेसू. सो तूं मरे हाल खंयची पार्टी वयता तो आमकां खबर ना. पयलें एक धाकटेशें इलेक्शन पयलें जीक आनी सोशल वर्क म्हणटा तें मरे पयलें शीक. सोशल वर्क म्हणटा तें सगळें एजिटेशना रावन मरे पेट्रोल घालता तूं आनी थिंगा कशी रावता. तूं MLA भाशेनूच शिकोवंक जाय. तुका जाय जाल्यार तूं काल MLA सांगतालो हांव तुजे बराबर आहाय, तुका जाय जाल्यार हांव बुरोवपा देखून मनीस येताय. म्हाका जाय तूं MLA फुडें येवन शिकलोलो. सोशल वर्क म्हळ्यार कितें तें. गरीब लोकां लायटी कसले प्रॉब्लम आसल्यार पाव, उदो येना तेजे फुड्या पाव, व्हीलचॅर येना तेजे फुड्या पाव, केन्ना आमगे कोपेलो, केन्ना आमगे देवडो कितें ना, ताका टाल्स जाय, ताका जायते पडटा, तांकां कितें डोनेशन दी, कोपेल जावं ना कितेंच, लोकां पाव. ताका म्हणटा सोशल वर्क. येयलो बेश्टे हे काडले, व्हिडिओ काडलो, हेच जाताले तेच जाताले, MLA म्हाका आयकनाका हीट येयली तेजी कळना तुका. सो हांव तुका सांगो सोदता तूं कितें स्टँड घेता न्हू तें सारकें स्टँड घे. दुसरें म्हणटा तें जुवारी एग्रोकॅमिकल हिंगा तुगेली आतां जे येताले तुका पयशे येताले ते तुगे बंद जाले. यू हॅव नो अदर सोर्स. आनी हे इलेक्शना देखून तुका पयशे दिता हूंय ते इलेक्शन झगडोवपाक. ताका लागून तूं हितू वर्सां खूब गेलोलो. दिस आय एम मेकिंग एलिगेशन डायरेक्टली ऑन यू. कितले पाटी सांगला तुका वन सायडेड. जेन्ना तुगे प्रेस आयकता तेन्ना लोक मरे मातशे हे जाता, कितें जाता, कन्फ्यूज. muscle power and I don't have a money power, but God gave me the brain power. So हे brain powerचे न्हू म्हाका कितें जावपा आहा तें मुगे वेलसांव आनी म्हजी गरज आहा तें हांव सदां पावतलो. आनी मिडियाक आनी तुमकां सगल्यांक जो आमकां आदार केला ताका हांव काळजांतल्यान देव करता. सो पयले सुवातेर ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण एकूच, काल आमी वास्को आमचो बायट दिल्लो पारादीप फॉस्फेट लिमिटेड जे कंपनीन तें पायप डिसमेंटल केलें आनी हो प्रेस आखे तेरा जालो. सो आज हांव येयलो जाल्यार सराक काळजांतल्यान देबर कर म्हणपाचो, कित्याक हें जें म्हज्या सिनियर सिटीजना युवाचेर हें 50 वर्सां जें कितें म्हगे वेलसांव जावं ना तें तुवें कोण दाखयलें. आनी ही शाबासकी तो आमचे गांवचे लोकां नांवान, हे आमचे फिशरीज भावा नांवान, बाब एलिस्टन हेंच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव तुका काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी जो तूं आज काम करीत येयला तें सदां तुगे चालू आसल्या पुरो म्हूण हांव मागता. आतां आज आमचे जे मिडिया प्रमाणे पळयले ते भाशेन पायप डिसमेंटल जाला, उलां काडपाचें तेंय जातलें हें पावस उपरांत. पूण जें काम जालां तें फकत 10% जालां. आतां तुमी म्हटलें 10% कितें जालें. 10% जे पोल्युशन जातालें आमच्या दोयऱ्यान, नुस्त्या मोतालें हे पायपा उदेशी तें सगळ्यांक गमन येयलां आनी तेणी एडमीट केलां येस आमी पायप काटाय. आनी हें करपाक आमकां भरपूर आमच्या MLAचो बाब अंतलबाजाचो भरपूर आदार मेळ्ळो. आतां हे 50 वर्सांत जायते MLA जाले, जायते मिनिस्टर जाले, हांवें सांगिल्ले ते भाशेन एनवायरमेंट मिनिस्टर जाले, पूण कोणा कडेन घोडो ना हे पायपाचेर उलयन गेले पूण काडपाक. पूण ही हांव देवा अर्गां दितां की आमकां एक पीस जालो. लोकांची भिरांत आसली नुस्तें मोत्ते तें मातशें उणी जालें. आतां हांवें म्हणलां ते भाशेन 10% जें काम जालां. आतां तुमी म्हटलें 90%
कितें उरलां आज हांव सांगूंक सोदतां ओपन तुमच्या माध्यमांतल्यान की 90% जें उरलां जी ही प्रॉपर्टी जी कोमदादीची जी घेयिल्ली एक 20 पयशांनी 25 पयशांनी ती घेयलेली फर्टिलायझर फॅक्टरी प्लांट घालपाक न्यू रियल इस्टेट करपाक आनी आज आमी सराचो आदार मागताय की आमी मुखार वचपा आहाय आमी ऑलरेडी एडवोकेटाको हायर लॉयर एडवोकेटा कडेन सिनियर लॉयरा कडेन आमी डिस्कस केलां की हे 90% उरलां तें काम आमी करून घेतले जी प्रॉपर्टी तेमी आज इंकिल्या तितले हाय रेटीक ती आमी परत हाडपाक आमी तेजेर हें करतले आनी ती घेयल्या जाल्यार कितें करून घेयल्या लिजाचेर घेयल्या 99 इयर्स आमी पळयलां जेन्ना सब रजिस्टरा पासून स्टे मेळ्ळी की सेल डीड बंद करूया म्हण पूण ती ओवर रूल केलो परतून सेल डीड चालू जाली पूण आमी हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टा पासून वचोन आमची प्रॉपर्टी आमची गोंयकारांची प्रॉपर्टी कोमदादीची प्रॉपर्टी आनी थोड्यांनी प्रायवेटूय प्रॉपर्टी इंकिल्या आज तो लोक रोटा की आमी 25-30 पयसान आमी इंकिल्या आनी आज कंपनीन लाखांनी इंकिल्या सो हो बेनिफीट कोणाक हे आमी आमच्या ऑनरेबल MLA को मांडिलां तेणी तें लँड घेयलोलें तें कितलें सारकें चीप लँड घेयलें सो आज सरान जर आमकां एक 10% आमचें काम करून दिलां आनी आमकां खात्री आहा हेय कामाक तुजो आमकां हातभार मेळटलो म्हणून आतां मुखार तर गेलो तुमकां हांव चड सांगपाक सोदना तुमी सगळे उलयले आतां निमाणें सांगचें म्हळ्यार हे 50 वर्सांनी हे एक अजाप गोळा कित्याक अजाप म्हणजे हे 50 वर्सां पायप आहा म्हूण पडटाले पूण तेजेर कोण काडपाक कोण सोद घेयन आसलो म्हणजे तेज कितें हप्तो येता ते घेताले नुस्तें मोता ते कॉम्पन्सेशन सोदताले उलयताले आमकां कॉम्पन्सेशन जाय आमच्या कोट्यान पयशे जाले पूण हे 50 वर्सांनी जे अजाप जें घोळां तेजेर घोळोन येता की फॉर एवरीथींग देर इज ए मास्टर कार्ड बट आवर MLA मिस्टर Anton Vaz इज ए प्रिजलेस सो तेणें केन्नाय कोणा कडेन कसलोय फेवर मागील ना वो केन्नाय आपल्याचें एम्बिशन कितें दाखयलें ना आज म्हाका पडटे भाशेन तेका जो जायते प्रायजलेस तेका जायते इश्यूज हांव जाणा तेका जायते जाण घेवपाक वताले पूण तो कोणाक घेवपाक मेळना हें म्हाका मोकोडे खात्री आहा आनी दुसरी हांव चोयतालो जायते जाणांनी स्टेटमेंट केलो बाब हेजेर आमगेलो एलिस्टनाचेर की तेणें जुवारी कडेन पयशे मागले आमचे कडेन व्हिडियो आहाय आनी हांव चिंतालो जेन्ना हांव तेजे बराबर आहा म्हाका केन्नाय हें दिसोना सोत पूण तेणें चॅलेंज केल्लें त्या मनशाक की तुमी व्हिडियो दाखोयाय आनी जो मनीस स्टेटमेंट केला जो प्रेसिडेंट JRCचो तो म्हणटालो आपल्याको प्रूफ आहा आपल्याको व्हिडियो आहा आपण त्या कारण तुमचे भितर दाखयतलो पूण हांव आज आमकां कळोन येयलें जायतीं बोगस एलिगेशन घाताले की आमी हितूंतले भायर सोताय काय म्हूण आमकां भिवयताले पूण बाबा एलिस्टन भिलो ना कारेजीन तो लोकां मत रायला आनी हांव बाबा एलिस्टना सांगता मुखारी जे आमी चोडवणी जी मुखार वतले हे लुगरा लागून ही लँडा लागून तेन्नाय आमकां तुजो आदार जायो आनी म्हाका जायते म्हाका लोक मेळ्ळे ज्वारीचे जे ओनर जे प्रॉपर्टीज इंकले ते पासून कोमदादी पासून मुखार सोले की जे हें झूज तुवें मांडिलां आनी तें 10% तुका सक्सीड मेळ्ळा तितून आपल्याक तुजो आदार दी आनी हे आदार दिवपाक म्हज्यान एकू सांगूं जाता की हांवें म्हणून आमी एकू सांगताय एक इश्यूआचे वचोन दुसऱ्या इश्यूआचे वचोन ताका हें करूं नाकाय क्रिटिसायज करूं नाकाय आहा एक डिबेट घेयाय आमी रेडी आहाय खंयच्या वखदां डिबेट घेवपाक हांवें जेन्ना एज अ प्रेसिडेंट ऑफ शेतकार असोसिएशन वेल्साचो हांव इतलें सांगूंक सोदतां जेन्ना आमची शेतां प्रॉब्लेम्स आसाय कितें आहाय आमी सराको धांवोन येताय आनी त्या कडेन आज तेणें सांगिलां कोर्ताली फार्मर्स क्लब आमकां मेशिनरी रोवपाक इतलें आमकां आज आमचे ड्रेनेज साफ करपाक हे सगळें काम करपाक जें केन्ना जावूं ना 25 वर्सां आज आमकां आमचे MLA बाबा अंतोल वाजान करून दिलें आनी असलें एलिगेशन घालपाक हांवें लास्ट टायम हांव हे एलिगेशनाचें सांगलेलें
एक इलेक्शन गायल्लें तो 114 दिता आनी एग्रीकल्चराक पयशे घेता. तेन्ना हांवें रोखडो जबाब दिलो. तो आजून ताका सबसिडी मेळना. तो जेन्ना गव्हर्मेंट 50% सबसिडी दिता, 50% आमी भरपा जाय, लोकांक भरपा जाय. ते लोकां कडेन तो पयशे पासून घेयना. सबसिडी कितली वर्सां ताका पावलो ना आमी जाणाय. आनी दुसरें आज जे शेतां पावस जोडा इतलो वर्सां म्हणजे एज अ सिनियर सिटीजन पयले टायमार आमी पळयला इतलो पावस जोडा आनी इतलो पावस जोडा तो देवान घातला. तो तेणें घातलो ना, तेणें मागलो ना हे पावस जोड्या पुरो. पूण हो पावस जोडा शेतां प्रॉब्लेम जाला. तेणें काल पयर एग्रीकल्चराक ताबडतोब फोन करून सांगितला, कांसावली मिटींग घेतल्या आनी लोकांचे शेत पेडेर जाले. ताका सांगलां तुमी त्या शेताको रावाय, फोटो मारे आनी फॉर्म मोको दिलो आहाय आनी सगळे शेतकारांक आमी फॉर्म पावयले. ही भरून ताबडतोब थिंगा एग्रीकल्चर ऑफिसान जे हांवें सांगलां मोकोड दियात, आमी ती ऑन थिंग दिताय. ही फेसिलिटी आमकां केन्नाय मेळो ना जी आज बाब आमच्या MLA कडच्यान मेळ्ळ्या तिचे हांव सांगूंक सोदतां. आनी हांव दुसरें सांगूंक सोदतां, जेन्ना आज उलयताय उलोवपाक जाय तें उलयत कोण? जो मनशा कडेन काम जायना तो उलयता, कित्याक तो कमेंट्स मारता, कित्याक त्या कडेन जायना. सी आज आमी कोविडा टायमार हांव उगडास कोता. आज कोविडा 2 वर्सां कोविडा टायमार आमी सरान जो आमकां हेल्प केला, आमच्या गांवां हेल्प केला, लोकांक दूध दिवपाक वा आनी कितें करपाक हांव एज अ सिनियर सिटीजन हांव भायल्यान 4 वरांचेर 5 वरांचेर लोकां देरान पयलां. म्हणजे युथा घेवन, म्हणजे फॅमिली घेवन की हें दूध पावोवपाक. आनी सरान न्हू आमकां जेवणाचें तांदूळ हें रेशन हें करपाक हें आमकां दिलां. पूण ह्या मनशां कडेन एक वोस दिवपाक जायना. आज तर हांव कितें दितलो म्हज्या बोर्सांत कितें आसपाक जाय आनी म्हाका कॅपेसिटी आसपाक जाय की कितें हातान काडपाक. ही जे मनीस दोगोय जे आमचे वेलसांव राखणदार जे मुठाय तांचे कॅपेसिटी ना आपल्याच्या बोर्सां हात घालून कोणाकूय एक चाव दिवपाक वो एक सॉफ्ट ड्रिंक दिवपाक. पूण उलोवपाक जाता. पूण आज हांव सरा सांगूंक सोदतां, सर तूं काम करीत येयला तशें काम कर. आमचो गांवचो लोक तुजे बराबर आहा. आनी दुसरें आमी सांगूंक सोदताय की जेन्ना आज ज्वारी कॅमिकलान थिंगा पोत्री मारले, सगळे पोत्री मारले, आमचे वेल्या वचपाक रोड ब्लॉक केला. आज तुमी तेसो इशूवांचेर उलयनाय जे कितें इलिगल जाता तेचेर. हे दोगोय जे वेलसांव राखणदार म्हणटा तांकां हांव सांगता की तुमकां जाता तुमी लोकां बराबर भारी ये आनी आमी हेंय झूज आमी चालू करतले जे आमकां बेल्ल्या वचपाक आमची पोत्री मान थिंगा ज्वारीन बंद केला. तो इशू आमी आमचे मुखार हाडले. सो हेंच हांव हें इतलें हांवें एड केलां. कित्याक जो कोता त्या मनशाक तुमी कितें उलयन तेचेर हें करूं नाका. कित्याक हांव जाणा खोमदादीक जेन्ना आमी आहाय कितलें आमकां हेल्प मेळटा कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचे. ताका लागून आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लबाकूय देव बरें कर म्हणटाय. आनी जो तूं काम करून येयला तें तशेंच यो की आमचो लोक बराबर सदां आसतलो. हो शेतकाराचेर उलयता. हांव ताका एकूच सांगूंक सोदतां, तेणी वेलसांव एक स्टेटमेंट केल्लो. तेन्ना हो ऑर्बिलूय आहलो, मागीर वॉलन्सूय आहलो आनी तो मिल्ट्रेड हे तिगूय पळय आहलोले. हो वेलसांव आहलोले आनी तेगेलो एक विडियो आहा. तेन्ना तेणें एक ट्रॅक्टर हाडलेलो फकत एक दिसा शोवाक तेणें ट्रॅक्टर हाडलेलो. ताच्या फाटल्यान तेणें केन्ना आमच्या शेतकारांक हेल्प केला. आनी तेणें म्हणलोलें ऑर्बिलान म्हणलोलें तेन्ना कोणाक इनकेस तर कोणाक कितें बेनिफीट जाय जाल्यार आमचो खंयचो कुर्तोरीचो मोरीन म्हूण ते कडेन आमी हाडला, आमी खंयच्या टायमार तुमकां दिवपाक शकता म्हणून. हांव रिक्वेस्ट करता आमचे कोर्ताली आमकां जायतो प्रॉब्लम जालो आसा शेतकारां पासत. आनी हांव इतलीं वर्सां कितलो झुजला शेतकारां पासत तें म्हाका खबर आसा आनी आमच्या शेतकारांकूय खबर आसा. हांव तें एकूच सांगूंक सोदतां, तुमी कोर्ताली येवा आनी तुमचे कडेन जाता जाल्यार तुमी मेशिनरी जावं ट्रॅक्टर जावं हावस्ट्रींग मशीन हें आमच्या लोकांक गरजेचें आनी शेतकारांक सारकें गरजेचें. तुमी येवात शेताक कोसपाक स्टार्ट करा. हांव तुमकां वेलकम करता. तुमी शेतकार कुट्टाडे आमचे टेनंट एसोसिएशन आसा वो आमचे शेतकार भाव आसा ताका मेळा आनी ताका सांगा तुमची कितें प्रॉब्लम आहा आपूण सॉल्व करता म्हूण सांगा आनी तुमी काम स्टार्ट करा.
तुम्ही काम स्टार्ट करा, तुमकडे मशिनरी कितें आसली हाडा आनी आमच्या शेतकारांची शेतां जावंक ना. उदक आतां पावस पडला, उदक भरला, आमची ती शेतां कितें जाता आमकां खबर आसा, ती रोमता स्टाक जाता ती आमकां खबर आहा. हांव एक रिक्वेस्ट करता, तुमी एक मशिनरी हाडची, ट्रॅक्टर हाडचो आनी आमची शेतां जी आहा न्हू ती क्लीन करून दाखोवची. नाजाल्यार हांव तुमकां एक चॅलेंज करता, मुगेली मशिनरी आसा, म्हजे कडेन 3 ट्रॅक्टर आहा, तुम 3य ट्रॅक्टर हांव थिंग दवरता, तुम ड्रायव्हर हाडा आनी शेतान घालून तुमी दाखोवया. हांव बरो रावता, पूण स्टाक जालें हें जालें रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमगेली तुमी काडपाची, आमी काडून दिवपा. हांव मशिनरी हांव दिता, आमचे हार्वेस्टिंग मशीन आसा म्हजें, आमचे कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचें हार्वेस्टिंग मशीन आसा, तेंवूय थिंग दवरता. तेन्ना नाजाल्यार तुमी हाडून ते हार्वेस्टिंग मशीन जे आमची शेतां जाता तेन्ना तुमी लोकांक न्यून दिवची, हार्वेस्टिंग करून दिवचें. हें म्हजें चॅलेंज आसा. आनी हें जालें जाल्यार हांव तुमचो उपकारी आसतलो. तुमी या आनी कोर्ताली आमची जी शेतांची आतां रोयना न्हू ती आमी रोवया. आनी तुमकां तो इनिशिएटीव घेवपा जाता जाल्यार तुमी म्हाका दिसता कुट्टाडे येवपाचें, आमच्या शेतकारांक मेळपाचें आनी आपूण तुमकडे जाता जाल्यार तुमी सांगपाचें. तूं पयलीं सद्या पेंट काड आनी शर्ट घालून पयलीं शेतान येवपा पयलो सीख. तेन्ना तूं केन्ना शेतान केन्ना पावो दवरला हें तुवें म्हाका सांगचें. आनी हांवूय तेंवूय सांग तुका, हांव एज अ फिशरमॅन हांव सांगपाक शकता, हांव एज अ फिशरमॅन म्हूण शेतकार एक शेतकारूच आनी फिशरमॅनूय म्हूण हांव सांगूंक शकता. म्हाका प्रूफ आहा हांव एज अ फिशरमॅन म्हणून, कित्याक नुस्त्याची हांवें बिजनस केला, म्हाकाय खबर आहा कितें बिजनस कशें करता तें, आनी म्हाका प्रूफ आहा. तूं एज अ कितलें आमचो हो म्हणचो वास्कोचो जयफिल्पान सांगला, तूं फिशरमॅन नुसताना तूं हे हितून कमिटीन आसा, तूं हे कमिटीन कसो रावपाक शकता विदावट एज अ तूं फिशरमॅन न्हूच जाल्यार तूं हे हितून एसोसिएशनाक कसो मेंबर जावपाक शकता हें म्हाका कळना. हो म्हाका तुवें आन्सर दिवपाक जाय. नाजाल्यार तुवें सांगपाक जाय आपूण फिशरमॅन हुंयचे वता तूं फिशरमॅन तो म्हाका तूं सांग. नाल्यार हांव एज अ फिशरमॅन हांव तूं प्रूफ करून दाखयता हांव एज अ फिशरमॅन आनी एज अ शेतकार म्हणून. तूं म्हाका लोकांक सांगचें तूं हुंयचे वतान तूं हें म्हणून कितें फिशरमॅन म्हणून हें लोकांक तुमी सांगपाची गरज आसा. आनी डिपार्टमेंटाक तूं हे एसोसिएशनाक कसो जॉयन जालो तेंवूय तुवें सांगपाची गरज आसा. एकूच प्रश्न, तो पायप सद्या थोडोच काडलेलो आसा, फूल काडपाची मागणी आसा तुमची? ऑलरेडी हें डायरेक्शन दिल्लें आसा, पोल्युशन बोर्डान ऑलरेडी कंपनीक डायरेक्शन दिल्लें आसा तें काडपाचें. तेणें आतां स्टार्ट केलां. आतां पळय पावसाक लागून स्लोली कडेन काडपाक येता पूण काडटा. ऑलरेडी तांकां हें आहा ऑर्डर आसा पायप डिसमेंटल करपाची. थँक्यू.